गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचे ऑफिस इनॉग्रेशना दिसा परत एकदा एक अनाउन्समेंट केली की गव्हर्नमेंटाचे जितलेय रिक्रुटमेंट आसा ते थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जातले म्हणून. सगळ्यात पयलीं हांव परत एकदा तांचो हो अनाउन्समेंट वेलकम करता. हांव परत एकदा कित्याक म्हणटा, कित्याक की ऑक्टोबर 2024 असोच एक सिमिलर अनाउन्समेंट सीएमान केल्लो, जातून तांच्यांनी सांगिल्लें की ग्रुप्स जितले गव्हर्नमेंटाचे पोस्ट आसा ते थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच जातले म्हणून. आनी आमी तो इमिजिएटली वेलकमूय बी केल्लो. त्याच ऑक्टोबर 2024 म्युन्सिपालिटीन 13 पोस्ट काडले. तातूंतले 11 पोस्ट ग्रुप सी आशिल्ले, पूण तांच्यांनी हे पोस्ट एडवर्टायज केले बाय सायडलायनींग स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. आनी आमी ताचेर इमिजिएटली ऑब्जेक्शन हाडलें, कित्याक की जितले आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें तातूंतल्यान कळिल्लें की हे 11चे 11 पोस्ट फिक्स आसा म्हणून. आयकल्ल्या प्रमाणे मडगांवच्या डिफेक्टर आमदारान आपले म्युन्सिपालिटीचे पॅनल फॉर्म करपा खातीर थोड्यांक जॉब्स कमीट केल्ले आनी ते वाचोवन दवरपा खातीर हे जॉब्स काडिल्ले. बाकीचे जे हजारांनी भुरग्यांनी जे अप्लाय केल्ले तांकां काय पडून गेल्लें नाशिल्लें. ताजे मागीर हांवें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी हांवें थोडी नांवां एका एनवलपान घालून सील करून दवरिल्ली, जी आमचे रिपोर्टरांनी सायन केल्ली. आनी हांवें सांगिल्लें की हो एनवलप हांव तेन्नाच उगडटलो जर हे जॉब स्क्रॅप जायना 13 पोस्ट, नाजाल्यार जर हे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जायना, जाल्यार जेन्ना रिजल्ट येतलो तेन्ना हो एनवलप हांव ओपन करतलो, तेन्ना लोकांक फॅक्ट कितें तें कळटलें. ताज्या मागीर आमी गोंयचे जे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तांकां आमी एक लेटर केलें आनी हे नोव्हेंबरान केलें आनी रिक्वेस्ट केलें की हे 13चे 13 पोस्ट स्क्रॅप करचे म्हणून आनी परत सेम पोस्ट हाडचे थ्रू प्रॉपर स्टाफ सिलेक्शन कमिशन करून. आनी आमी तांकां हेय रिक्वेस्ट केलें की एक असो ऑर्डिनन्स हाडचो बेगीनच्या बेगीन, जातून हे सगळे जे लोकल सेल्फ बॉडीज आसा ताजे सगळे रिक्रुटमेंट थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जावचें म्हणून, आनी तो मागीर असेंब्लीन लॉ पास करून घेवचो म्हणून. पूण आतां 8 म्हयने जाले हे करून, हाजेर अजून पर्यंत कोणें काय करूं ना. आनी म्हाका जशें चल्लां अशें दिसून येता की तांकां काय अजून करपाचें ना. आनी जितलें आमकां आयकुपाक आयलां सद्या ह्या पोस्टां खातीरचे सगळे पेपर आसा ते सगळे चॅकिंगाक घेतल्या. मे बी ते आतां इलेक्शनां बी लागीं येता म्हणून आसतली कावन्सील. आमकां कोणाकूय जॉब मेळ्ळो म्हणून कसलोच प्रॉब्लम ना. सगळ्यांक जॉब म्हणटा मेळपाकूच जाय, पुणून तांच्या केपेबिलिटीचेर एक प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो करून थ्रू अ प्रॉपर चॅनल आनी बरे मार्क पडून ऑन मेरिट्स जॉब मेळपाक जाय. आमकां कसलोच प्रॉब्लम ना तातूंत. ताकी हे जे बाकीचे हजारांनी भुरगे जांच्यांनी अप्लाय केला ऑर जे अप्लाय करतात जॉब्सां खातीर, ते मागीर मडगांवकार आसूं, फातोडेचे आसूं, नावेलीचे आसूं, नाल्यार कुर्तरचे आसूं, नाल्यार गोंयचे खंयचेय आसूं, तांचे कडेन इनजस्टीस जावपाक जायना आनी आमी ती जावपाक दिवचे ना. म्हणून हांव गोंयचे जे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा आनी स्पेशली चीफ मिनिस्टर हांकां परत एकदा रिक्वेस्ट करता की लकीली आतां असेंब्ली चालू जावपाची आसा 21 तारखेच्यान. एटलिस्ट ह्या असेंब्लीक तांच्यांनी हाजेर एक फर्म डिसिजन घेवचें आनी हे 13 पोस्ट स्क्रॅप करचे आनी हेच पोस्ट परत काडचे थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन. आनी एक रिक्वेस्ट करता की एक असो लॉ हाडचो तातूंत लोकल सेल्फ बॉडीजाचे जितले रिक्रुटमेंट आसा ते थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जावचे, ताकी ह्या रिक्रुटमेंटांनी एक ट्रान्सपरन्सी उरची. जे आमचे यूथ आसा, भुरगे आसा, तांकां मेरिट्साचेर जॉब मेळचे आनी कोणाच कडेन इनजस्टीस जावची न्ही. जे डिजर्विंग आसा तांकां जॉब मेळचे. कित्याक आज सरकार यूथ एम्पावरमेंटाचेर उलयता, जाल्यार हो एक तांकां चान्स आसा टू प्रूव ते गोंयचे युथा बरोबर आसा म्हणून, आनी दे आर नॉट इन फेवर ऑफ फेवरेटिझम.